भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. Psalm chapter 18 verse 28 कीर्तनान 18 वळी 20 आनी 8 आपुरबायेश उतार. ह्या स्वतार आमकां जण एकल्यांक ह्या सकाळच्या वेळार जिबे दिवचे उतार, धैर्य दिवचे उतार, सकत दिवचे उतार, बोळ दिवचे उतार अशें म्हणटा गे. सर्वेस्परा तुंच म्हजो दिवो. म्हजो देव काळोखान उजवाड फांकयता. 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 आमचो देव काळोखान उजवाड फांकयचो तसलो देव जावन आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाच्यानो काळोखाच्या निर्फळ कामाक आज आमच्या मोतीन दवरचें नाका. आमचो देव काळोखा मोदे उजवाड फांकयता. त्या खातीर आज कोणीय आमी निराश जाला वयस जाल्यार उजवाडान जिवची भुरगीं आमी जावन आसा. ह्या सकाळीच्या वेळारच हे उतार आमी धैर्यान आमी जण एकले उसारे आनी म्हज्या फाटल्यान म्हणा. सर्वेस्परातूंच म्हजो दिवो. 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 म्हजो देव म्हज्या काळोखान उजवाड फांकयता. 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 प्रत्येक तरां उसारणी केल्या. म्हजो देव म्हज्या काळोखान उजवाड फांकयता. म्हजो देव म्हज्या काळोखान उजवाड फांकयता. म्हजो देव आयच्या दिसा काळोखान उजवाड फांकयता. म्हजो देव आयच्या दिसा काळोखान उजवाड फांकयता. त्या खातीर त्या देवाक गायनाद्वारे सकाळच्या वेळार आमी अर्घ दिवया, स्तुती करया, वाकणया, दिनवासया. देवा तुजी हांव स्तुती करता. देवा तुका वाकणटा. म्हजो जीव आसा सर, म्हजो जीव आसा सर तुका वंदिता, स्तुती करता, वाकणटा, होगळसिता म्हणून विश्वासान सगळे म्हणया वेळा स्तुती करता. देवा देवा तुजो मोग करता.
देवा तुझी स्तुती करता, देवा तुझी स्तुती करता, देवा तुझं मोग करता, देवा तुझं मोग करता, परतून म्हणे देवा तुझी स्तुती करता, देवा तुझी स्तुती करता, देवा तुझं मोग करता, देवा तुझं मोग करता, परतून त्या देवा अर्घ देऊन म्हणे देवा तुझी स्तुती करता. देवा तुझी स्तुती तुझ्या काळ जाता बरी रात दिल्या खातीर उजवाड तुवें पडोवंक फावो केल्ल्या खातीर म्हजो जीव आसता पर्यंत जीव आसता पर्यंत वैसुम्या तुझ्या राजाक पावता म्हजो जीव आसता पर्यंत म्हजो जीव आसता पर्यंत तुझ्या राजांत तुझ्या राजाक परतून म्हणे पावता म्हजो जीव आसता पर्यंत म्हजो जीव आसता तुझ्या राजांत तुझ्या राजाक पावता सोम्या सोमिया तुझ्या राजाक पावता सोम्या सोमिया तुझ्या राजांत पावता पर्यंत तुझ्या राजाक पावता पर्यंत. मोगाच्या न्हू तुमच्या जण एकलाचो दीस आयचो आशिर्वाद असो बेसांव असो कोरपेसो जावं दी. आज तुमकां तो सर्वेस पो देवस आपला पुत्र जेजू क्रिस्ताद्वारे राखून दी आनी सांबाळून दी. येवची सगळी विघ्नां अनवरां हिराराय बेजाराय जावं फुरो तुमी हॉस्पिटला भायर सरला जावं फुरो कामाक ट्राय करून भायर सरला जायती राटावळी मोती समाधान नासल्या बरी आमची मायंड बिजी आसा जावं फुरो त्या खातीर आज देवाक अर्घा दिवया. हे सगळ्या अस्कतकाय थांव हांवें पयरच सांगलें एका रुखार 1000 कावळे बसल्यार तांकां धांवडोवंक 1000 फातराची गरज ना. एक फातर पुरो. आमच्या मोतीन 1000च्यान की वरती चिंतना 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 हर एक दीस सकाळीच्या वेळारच आमच्या मोतींत आसात. आज आज कशें करचें कितें करचें खंय वयचें कोणा मेळचें कितलें करचें कितें पूर आमच्या मोतींत आसा. एक देवाचें उतार तुझ्या मोतींत आसली 1,00,000 चिंतना धांवडोवंक शकता. एकच देवाचें उतार कित्याक तातूंत जीव सकत बळ आसा. त्या खातीर आज आमचें काळीज आमचें मौन आमचें जिवीतच आमच्या जेजूक दिवया. सोम्या म्हज्यान चलोवंक जायना आज तुवें म्हाका चलोवंक जाय. त्या खातीर प्रत्येक तरा सलमाव राय म्हणटा गे देवा लागी देवा हांव तुजें कांयच विचारना म्हाका तुवें राय केलें म्हाका कळीत आसा जाल्यार ही पर्सां चलोवंक म्हाका तुवें जाणवाय दिवचें विजडम जाणवाय दिवचें. पळय आज सलमाव राय विचारीत आसले ही पर्स चलोवंक व्हडलें सैन्य दी म्हाका म्हाका करोडांनी पयशे दी आनी कितें दी तालवारी दी बंद कितें कितें मागी येतालें. सलमाव रायचें मागणें पळय कांयच म्हणना. देवा सकाळी उठून म्हणटा देवा ही पर्सां चलोवंक ही पर्सां म्हज्यान चलोवंक जायना. ही पर्सां चलोवंक म्हाका जाणवाय दी विजडम. म्हज्या मोगाचें न्हू आज तुमची कंपनी चलोवंक तुज्या कामाच्या मनशांक तुवें चलोवंक नाका तुज्या भुरग्यांक चलोवंक तुज्या भुरग्यांक एक एक दीस काण व्हरूंक आज म्हाका तुका जाणवायची गरज आसा. कित्याक म्हळ्यार आज आमची भुरगीं आमच्यानी चड शार्प आसा. त्या खातीर हर एक दीस आमचे कुटाम चलोवंक ओडले नाका म्हजेच कुटाम चलोवंक आज म्हाका जाणवाय दी बापा. इतलेंच मागल्यार पुरो. सलमाव राय तितलेंच मागलें. देव म्हणटा सलमाव तुवें कांयच मागूं न्ही. तुवें पयशे मागयतले धन दौलत ग्रेस काय इवन दुस्मानाचो जीव तुवें मागयत आसले हांव दिता आसलो जाल्यार तुवें ते कांय मागूं न्ही. सिंपल मागणें तुवें केलें. त्या खातीर हांव आज तुवें मागलाच्यान की 4 वांट्यार हांव तुका दिता. तुज्यात असलो ग्रेस्त राय आनी कोणूच आसचो ना. पळया आनी असली विजडम जाणवाय दिलो की सलमाव रायन टेंपल बांदलें. म्हज्या मोगाचें न्हू आज प्रत्येक तरा त्या देवार इतलेंच मागा फुटलें न्ही. सोम्या आयचो दीस चलोवन व्हरूंक म्हाका विजडम जाणवाय दी. म्हाका कळीत ना आज म्हाका कोणी एकलो मेळटा कोणी तुका स्कॅम करूंक फुरो. कितले जाणांचे स्कॅम चलता सायच्या दिसा कोणी एक लिंक धाडटा क्लिक करता तेजे पयशे उसळले. कितली जाणां देवान जाणवायन बरले करिनाका लिंक उक्ते करनाका तूं फसताय फसताय फसताय. आशेक पडनाका तूं फसताय. कित्याक सकाळचे उठल्या तक्षण देवाक सांगा
म्हजो आत्मो म्हजी चिन्ना म्हजी कूड हांव तुज्या हातांत दिता. मोठव्या मागण्या की आमच्या मोगाच्या न्हू धर्म चक्रत्यांत अविस्वर 12 वळी 5 आमकां भोव आपुरबायेन देवाची उतर म्हणटा. इकडे वाचया एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 12 वर्स 5. इकडे वाचया आमी. पेद्रू अशे बंदेंत बंदोबस्तेर आसतना ताचे पासून पवित्र सभेचे मागणे कळनासतना देवा हुजीर चडत आसले. पळय हांगा उतार म्हणटा की पेद्रू अशे बंदेंत बंदोबस्तेर आसतना ताचे पासून पवित्र सभेचे मागणे कळनासतना देवाच्या हुजीर चडत आसले. म्हज्या मोगाचें पेद्रू जेन्ना बंदेंत आसतना पेद्रू जेन्ना बंदेंत आसतना बऱ्या रितीन आईचे मागणे ऐकाय. पळय पवित्र सभेचे कोणाचे मागणे पवित्र सभेचे कोणाचे मागणे पवित्र सभेचे. जायते पोटी म्हज्या मोगाचें आमी इगर्जी वचूंक कांटाळटाव मिसाक वचूंक आमकां जायना जाता एक पोटी आमी म्हणटाव की आमचे तरी मागताली कोण आसा पवित्र सभा. एक फिरगस याजक मिसाच्या वेळा तुझ्या खातीर कळनासतना मागता फिरगस कुटुंबा खातीर वाड्या खातीर कळनासतना मागता. ताचे मागणे देवाच्या हुजीर हर एक दीस सोडून वता. त्या बलिदान मिसाच्या बलिदानांत ते मागणे सोडून वता सरकार. म्हज्या मोगाचें हांगा म्हणटा पळया पेद्रू अशे बंदेंत बंदोबस्तेर आसतना ताचे पासून पवित्र सभेचे मागणे कळनासतना देवाच्या हुजीर चडत आसले. कित्याक म्हणल्यार रे 18 वर्सां प्रायश हांव कॅरिझमेटीक जॉयन जावचे पयलीं हर एका दिसा हांव ल्हान भुरगो आसतना आमकां 5:30 वरां मम्मी उठयताली आनी मागणें करून हॉटेलांत दूद दिवन 6:30 वरार मिसा वचूंकूच आसा. आमी चिंतले कोणाक जाय ह्या सकाळी उठचे मागणें परतून दूद दिवं म्हणे ओके नो प्रॉब्लम मिसा कोणें वेळचे तेन्ना हांव चिंतालो. तशेंच म्हजी प्राय पयलो कोंगार मेळ्ळा दिसता हांव कंटिन्यू 18 वर्सां प्राय म्हणशेर हांव मिसाक वेतालोच. मदेगत एक्सिडेंट जाल्ल्या वेळार जावना. म्हज्या मोगाचें 18 वर्सां प्रायचेर जेजून म्हाका स्पर्श केलें. म्हज्या त्या दीस जावन हांव कंटिन्यू सुम्या तें बळवून रावलो. पवित्र सभे तें मोग कित्याक म्हणल्यार हांव ल्हान आसतना थावनूच युक्रिस्तांत जेजूचे इतलो एक गूढ मोग की म्हाका 18 वर्सां प्रायचे त्याच जेजून युक्रिस्ताच्या त्या धन्या जेजून म्हज्या काळजां वर्ती एक मिलाग्र केली आनी हांव चिपकोन रावलो. ताच्या मदीं जायते लोकांनी दंडोळोवंक ट्राय केलें हांव बदलोवंक ना. कित्याक म्हणल्यार म्हाका एक कितें की आमच्या पवित्र सभेत इतलो एक आशा मोग कित्याक म्हणल्यार आज आमच्या पवित्र सभेन प्रत्येकदां पळोवन आसा युक्रिस्तांत जेजू आमकां एकवट करून दवरता. म्हज्या मोगाचें हांव खरी एका इगर्जेंत खंय रितीर गेल्लो म्हाका भारी खुशी. कित्याक म्हणल्यार युक्रिस्तांतल्या जेजूच्या मुखार आमी आराधन करून आमी सगळे भागिनय घी म्हूण भारी खुशी म्हाका. म्हज्या मोगाचें हांव गेला रे पाद्रापट चड उलोवचे भारी खुशी म्हाका. कितले म्हजे फ्रेंड्स याजक ज्या दिसा म्हाका एटॅक आयले कितलाय याजकांनी मिसा पेटोवन म्हज्या खातीर मागला. पळया म्हज्या मोगाचें हांगा म्हणटा पळया 7 हांगा आसा. पळय हांगा म्हणटा की पेद्रू अशे बंदोबस्तेर आसतना ताचे पसंत पवित्र सभेचे मागणे कळनासतना देवाच्या हुजीर सडत आसले. हांगा परतून म्हणटा की पळय वळी 7 आमकां अशें म्हणटा की अशें आसता एकस्थाने ताचे बगलेक सर्वेस परसो एक दूत उबो रावलो आनी तो आसलो त्या कुडांत उजवाड फंकलो. त्या दुतान पेद्रूच्या कुसाळाक तापडले आनी ताका जागोवन म्हळें उठ वेगी उठ. तितल्यार ताच्या हाताच्यो सांखळी निकळोन पडल्यो. म्हज्या मोगाचें पेद्रू त्या बंदेतान भायर काडच्या खातीर पवित्र सभेचे मागणे देवाच्या हुजीर सडत गेले. देवान आपल्या दुताक पेद्रू साल्वार करच्या खातीर थंय दान सोडलो. म्हज्या मोगाचें म्हज्या जिवितान ज्या दिसा म्हाका कळीत आसा की म्हाका एका दोगा याजकान म्हणलें ब्रदर प्रत्येक तरान तुका एटॅक आयिल्ल्या तक्षण हांव फ्री आसलो आनी गेलो चापलान तुज्या खातीरच मीस भेटयले आनी त्या मिसान मागले सुम्या ह्या भावाक साल्वार कर.
म्हज्या मोगाच्यान कितली तुमी मिसा दिला जावं फरो म्हज्या खातीर. कित्याक आज म्हाका कळीत आसा कित्याक देव आमचे मागण्यांक येता. कित्याक म्हळ्यार ह्या पवित्र सभेन आसा जिवीत असो उंडो. म्हज्या मग ह्या पवित्र सभेत आसा आमकां एकवट करचो तो सर्गीचो उंडो. त्या खातीर ही सकत हर एका दिसा आमी अनुभव करूंक जाय. त्या खातीर आमच्या मोतीन खंय म्हणी पवित्र सभेच्या विशयान जावं फ्रो आनी कोणाच्या विशयान कितें मनोभेद आसता वय जाल्यार आज सगळे आमचेतून आमी भायर काडूंक जाय. कित्याक एक याजक हर एक दिसा म्हणल्यार बरी मिसेच्या बलिदानान मात्र न्ही हर एक घडी ताच्या मागण्या ती ताच्या फिरगस कुटुंबा खातीर जण एकल्या खातीर तो मागतास. कित्याक म्हणल्यार हांव कितल्या याजकांक मेळ्ळा. कितल्या याजकांनी म्हणलें की म्हाका ब्रदर आमच्या फिरगस कुटुंबांत 4 जाणां डायलिसीस जातात, 8 जाणां कॅन्सर आसा, सदां न्हीद हांव मागता तुमच्या मागण्या ती दवर. कितल्या याजकांनी विंगड ती गरजो सांगली आसा. त्या खातीर अशें चिंचे नाका की आमी आमचे खातीर मागताली कोणी ना. होल पवित्र सभा म्हज्या मग सगळी पवित्र सभा आज म्हज्या खातीर आज तुज्या खातीर मागता. त्या खातीर आज आमी आमच्या फिरगस कुटुंबांत बळवंत रावया. हर एक दिसा ते जेजू थंय एक सौ रावया. तसो जेजू आमकां जण एकल्या आशिर्वादांनी बेसावांनी करप्यांनी बरोवन दी. आमेन. प्रत्येक तरान म्हज्या मगाच्यान हांगाचे 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया आनी त्या सुम्याक आमी अर्घा दिवया कशें हांची जिवितान त्या सुम्यान बरेपण लाभयला. प्रेज द लॉर्ड. इमिलिया म्हणली एक भयण कोडयाळटावन उलयता. ती तिची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजी बोटांक केदाळाय मूय येतली. त्या दळा हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचे उतार हांव सदांच उसार नासली आनी आतां म्हजी बोटां सोमा जाल्यांत. म्हजी दुसरी साक्ष म्हज्या घोवाक थ्रोट कॅन्सर आसलें. ताका 35 किमो आनी 4 रेडिएशन जाल्लें आनी ताच्या उपरांत ताका दूख इतली कठीण आसली की ताका उलोवंक आनी गिळूंक जायनातलें. ताका ट्यूब घाल्लो. 15 दिसांनी टेस्टाक डॉक्टरान येवंक सांगलें. आतां तो ट्यूब काडला आनी ताका गिळूंक आनी उलोवंक शकता. देवाक जावं अर्गां. आनी हांव सदांच डिवायन मर्सी पंगडाक देव बरें करूंक म्हणटा. अर्घां तुका सुम्या जेजू. अर्घां तुका सुम्या जेजू. दुसरे टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. जेस्टन म्हणलो एक भुरगो कासर घडतावन ताची साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा म्हज्या पांयांच्या बोटांत अलर्जी सुरू जाल्ली. कितले वोकात केल्यारय गूण जावन येतलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच उसार नासलो. आतां हांव संपूर्ण गूण जाला. त्या पासत डिवायन मर्सी पंगडाक देव बरें करूंक म्हणटा आनी तशेंच म्हज्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका सुम्या जेजू. अर्गां तुका सुम्या जेजू. म्हज्या मोगाच्यान प्रसाम 121 सगळी आमी सांगात म्हणून माग्या. कित्याक म्हळ्यार हर एक दीस आमकां आदार त्या देवातावन येवन आसा. तसो देव आमकां राखून आसा. आनी म्हणया पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. खंयतावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परातावन येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरोवंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना. ना इस्रायलाचो राखणो निदाना शेमेना. सर्वेस्पोर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रेन तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पोर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. तो भायर भितर सरतना सर्वेस्पोर तुका राखतलो. आतां आनी सदांकाळ आज तूं भायर भितर वेता आसतना तो सर्गीचो बाप तुजो आनी म्हजो मोग केलो तसो सर्गीचो बाप तुका आनी म्हाका राखोवं दी. आनी 2 टेस्टिमनी ह्या वेळार आमी आयकुया आनी सर्गीच्या बापाक आमी अर्घा दिवया वेळार. प्रेज द लॉर्ड. मार्गरेट म्हणली एक भयण कोडयाळटावन उलयता. ती तिच्या घोवाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या घोवाक एक दोळ्याची सर्जरी केल्ली आनी सर्जरी जाल्ल्या उपरांत ताची पुर्ती दिश्ट गेल्ली. ते दला आस्पत्रेक गेल्ल्या वेळार डॉक्टरान म्हळें
ताच्या दोळ्यांच्यो सिऱ्यो डॅमेज जाल्यात. खंय कांय करूंक जायना. दीस वेता वेता आनी एक दोळ्याची दिश्टी वचून आयली आनी तो मस्तू देदेस्पोर जाल्लो. मनशांची वळखी ताका कळनातली. लागीं आयल्या शिवाय कांयच ताका दिसनातलें. पूण ताका मागीर आनी एक दोळो सर्जरी करूंक धैर्य पावनातलें. आनी आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी आमकां देवाचें उतर दिल्लें आनी तें आमी सदांच उसार नासल्ल्या. आनी पोर ताची सर्जरी जावन आतां ताका बरें दिसता. आनी ताचे पासत मागल्ल्या डिवायन मर्सी पंगडाक देव बरें करूंक म्हणटा. आनी तशेंच म्हज्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू. अर्गां तुका सोम्या जेजू. प्रेज द लॉर्ड. लाविना म्हणली भयण खोडयाळटावन उलयता. ती म्हणटा म्हजो पूत उलोवंक मस्त लेट. हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसार नासल्ल्या. तशेंच तो कोरोना टायमार ऑनलायन क्लासीन शिकोवंक मस्त पाटी आसलो. त्या दाळाय हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी म्हाका देवाचें उतर दिल्लें आनी तें हांव सदांच उसार नासल्ली. आतां तो बरो उलयता आनी बरो शिकता. देखून धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. आनी तशेंच डिवायन मर्सी पंगडाक देव बरें करूंक म्हणटा. अर्गां तुका सोम्या जेजू. अर्गां तुका सोम्या जेजू. जण एकले आमचे हात आमी उक्ते दवरया. ह्या सकाळीच्या पवित्र आत्म्याचो आदार मागया. तो पवित्र आत्मो आमकां चलोवन व्हरून दी. सर्गीच्या आत्म्या आमचे देवने म्हणून प्रत्येक तरान विशेष रितीन मागया वेळा. हे पवित्र आत्म्या आम्हा सर्वांचे देवने आज आमचे कोण आयसीयूत आसा, वेंटिलेटर आसा, मरणाच्या तळेर आसा, जण एकल्या खातीर मागया. पवित्र सभा पेद्रू बंदेन आसतना कळना आसतना मागता आसतना तांचे मागणे देवाच्या हुचेर पावले. जण एकल्या खातीर सकाळच्या समर्पित कर मागया. कोणाय कष्ट नसा, कोणाचे ऑपरेशन आसा, कोणी खंयच्या बंदगणीन आसा, सांपड नासा, बापा लागी मागया. बापा तुझ्या आत्म्यान भोरायच्या दिसा तांचे शेळपाडपण पयस कर, आळसाय पयस कर. प्रत्येक तन उरपे वत कर. वायटांतावन आज निवार आमच्या भुरग्यांक, आमच्या तरणाट्यांक आनी प्रत्येक संवसारांतल्या जण एकल्या बाबडा निवार वायटांतावन. बापा आज तुझ्या लागीं मागता बापा. दया कर, भाकूत कर, आशीर्वादीत कर म्हणून तुझ्या लागीं परतून आनी परतून मागता वेळा. मोगाच्या आत्म्या. प्राइज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें आशीर्वाद असो, बेसांव असो आनी कृपेचो दीस तो सर्गीचो बाप तुमकां जण एकल्यांक फावो करूं दी. तशेंच आमी अरायज वीथ जिजस म्हण इंग्लीश प्रत्येक चॅनल आसा. तातूंत भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक तुमची भुरगीं इस्काला वेच्या पयले वेगळी उठ्ठा जावं फुरो आनी तांगे ऑन करून दिया. ती पळयना जाल्यार ती कृपा तांकां लाभून दी. एक वर्स मिनी तांच्या मतींत वचूंक दी. इवन टायम आसता त्या वेळार तुमच्या भुरग्यांक 15 मिनटाचें आराधन ध्यान दिया. इंग्लिशान आसा, ओन्ली इंग्लिशान. आनी तुमच्या भुरग्यांक आनी नात्रांक धाडाते कित्याक म्हळ्यार एटलिस्ट 15 मिनटाचें आराधनांत हे भाग घेवन दी. तांच्या जिवितांत येवकरिस्तांतल्या त्या सिजीची एक मिलाग्र जावन दी म्हणून आमी मागया. तशेंच आज ब्रेस्तार जावन आसा 1 वरां थावन 6 वरां पर्यंत पवित्र विनवणे खातीर भायर आसतलो. सांजेर 7 थावन 9:15 वरां पर्यंत हांव फादर सबेस्टीन पेकोणे खातीर आनी पिडेस्तां खातीर विशेष आराधना आज चलोवन व्हरतलो. शुक्रार थावन आयतारा सांजेर पर्यंत आमची रेसिडेन्सी रिट्रीट सुरू जाता. म्हज्या मोगाच्यान दया करून तुमी ह्या रेसिडेन्सी रिट्रीट मागोवंक जाय. आनी निरंतरी आमी जण एकल्या तुमच्या पेटिशना खातीर, मागण्या खातीर थांबनासतना, खळनासतना मागून आसा. देव तुमकां वाट दाखोवन दी. देव तुमकां राखून उरूं दी. देव तुमकां सांबाळून उरूं दी. एक मात्र आमच्या जिवितान विसरोंक नजो हो बायबल. त्या खातीर सदांच उक्ते करा, जाणवाय आमी जण घेवया. आमेन. पराच्या टेस्टिमनी आमी ह्या वेळा आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. शालिता म्हणली भयण खोडयाळटावन तिची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका मस्तू उजवो हात दूख आसलो. ड्युटेक वचोंक म्हाका जाय नासलें.
त्या देखून हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर हांव सदांच उसारण आसलें आनी दुसऱ्या दिसात म्हाका मस्त बरेंपण लाभलें आनी 4 दिसां उपरांत परतून हांव ड्युटेक जॉयन जावच्याक बरें जालें. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव अर्घां दितां आनी तशेंच डिवायन मर्सी पंगडाक देव बरें करूंक म्हणटा. अर्घां तुका सुम्या जेसू. प्रेज द लॉर्ड. वेरोनिका म्हणली भयण तिची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या पुतान अमेरिकन एम्बेसींत कामाक एप्लाय केल्लें. ताका तांणी अशें मेसेज धाडली की तो कामाक सिलेक्ट जाला म्हणून आनी एन्क्वायरी आसा म्हूण सांगल्लें. ताच्या सांगाता आसच्या सगळ्यांक काम जालें तरी पूण ताका जावं नातलें आनी हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन धाडलें आनी तांणी म्हाका देवाचें उतर दिल्लें आनी तें हांव सदांच उसारण आसलें आनी ताका आतां मेल आयला आनी तो कामाक जॉयन जाला. आनी तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा. म्हज्या नंडेचो घोव ओमानांत जैलांत आसलो. ताणें भायर येवचे खातीर हांव मागोवन आसलें. सदांच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत हांव भाग घेवन आसलें. आतां तो भायर आयला देखून धन्या देवाक जावं अर्घां आनी होगळाप. अर्घां तुका सोम्या जेसू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण खतरतावन तिची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या धुवेक कांकेंत फोड जाल्लो आनी आमी एका स्कीन डॉक्टराक दाखयल्ले. आमी मस्त भियेल्ल्या आनी आमी सदांच देवाचे उतार उसारण आसल्या आनी ते आपापीस गूण जाले. म्हजी दुसरी साक्ष. म्हाका रूट कॅनल जाल्लें आनी हांव सदांच 3 ते 4 वरांच्या सक्रामेंताच्या आराधनांत भाग घेवन आसलीं आनी तें आतां म्हजें धांदूक सुमार जाला. म्हजी तिसरी साक्ष. हांव गुरुवार आसतना म्हज्या मम्मीन म्हजे सरशी येवचे खातीर विजिटींग विजा जाय आसली आनी ताका विजिटींग विजा मेळोवंक कश्ट आसलें आनी हांव सदांच मागोवन आसलीं आनी आतां तिका विजिटींग विजा एप्रूव जाल्या. देवाक जावं अर्घां आनी होगळाप. आनी तशेंच आमचे पासत मागल्ल्या डिवायन मर्सी पंगडाक देव बरें करूंक म्हणटा. अर्घां तुका सोम्या जेसू. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा म्हाका पेंकडा कडेन मस्त दूख आसली. कितलें वोकात केल्यारय गूण जायनातलें. हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन धाडलें आनी तांणी म्हाका देवाचें उतर दिल्लें आनी तें हांव सदांच उसारण आसलें. आतां म्हजी दूख कंप्लिटली गूण जाल्या आनी त्या देखून म्हज्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्घां दितां आनी तशेंच म्हजे पासत मागल्ल्या डिवायन मर्सी पंगडाक देव बरें करूंक म्हणटा. अर्घां तुका सोम्या जेसू.